की तांकां सुद्दां कोणी तरी सांगलें की बाबा यू पे सो अँड सो मच ऑफ मनी अँड सो दॅरफॉर वी विल टेक यू टू US आनी मागीर थंयच्यान तुमचें लायफ जातलें अशा पद्दतीन. Though we have not met them, but this is what I have heard from newspapers also. So हें हांगाच न्ही सगळ्याच कडेन हें आसता. सो बेसिकली एजंट्स जे आसता पळय ते दे रिप्रेझेंट देमसेल्फ सेयींग दॅट की दे हॅव गुड जॉब ऑफर्स विथ देम अँड सो दॅरफॉर ते तांकां सांगता भुरग्यांक आमच्या आनी भुरग्यांचो विश्वास बसता. तांकां दिसता की भायर गेल्या उपरांत आपलें लायव्हलीहूड बरें जातलें, आपल्याक बरो जॉब मेळटलो, आपल्याक बरें काम मेळटलें आनी मागीर भुरगे खंयच्यानूय पयशे एकठांय करतात आनी व्हरून दितात त्या एजंटाक. पूण थंय वतकच मागीर एक फावट ते फसतात. सो अश्यो गजाली जातात. सो कितें क्रॅकडावन बी करपाचें आसा न्ही तसो इशू इज क्रॅकडावन करपाचें अशें ना. सी द एजंट कितें तो असो हें नासता की तो रजिस्टर्ड एजंट आसता किंवा पॅनल्ड एजंट आसता एम्पॅनल अशें कांय नासता तो. कोणूय मनीस रिप्रेझेंट करता आपल्याक की आपल्या कडेन हें अशें अशें आसा म्हणून अँड ही टेक देम. सो हें कशें जाता तें कशें तें हें आसा हें आमकां सगळेंच इन्फॉर्मेशन मेळटा अशें ना. पूण जेन्ना कोणी सांगता एखादो भुरगो तेन्ना मागीर ह्यो गजाली आमकां लक्षांत येता. ओके ऑल्सो ते US चे दोग जाण पळय आयल्या आतां कळून येता की बोथ ऑफ देम वन फ्रॉम शिरोडा आय थिंक एंड वन फ्रॉम Sarzara. Both have filed complaints against the agency. I think based in Vasco and an FIR has been registered. What would you have to say? See, that's what I'm saying. This has been happening. Now, let me share with you one experience wherein this was around some years back also. Somebody from Goa, he was duped. He was working in Middle East. And थंय तेका एका कोण तरी somebody called him. He came in contact with some person and he said that he is based in Hyderabad and we can take him to some better places. आणि सो ताणें तेजे कडल्यान पयशे घेतले. सो नाव दीस ऑल ट्रान्झॅक्शन हॅपन इन मिडल ईस्ट आनी मागीर तो भुरगो आसा जावन दॅट पूण तो एजंट सो कॉल्ड एजंट आसा तो हैदराबाद अश्योय गजाली जाल्यो. पूण तेजे उपरांत मागीर ताणें तेजे कडल्यान ते पयशे रिकवर करप हें करप ह्यो अश्यो गजाली घडटा. आतां समटायम्स इट इज पॉसिबल, समटायम्स इट इज नॉट पॉसिबल. सो हें एक कोण कोणाक कसो एप्रोच जाता आनी कोण खंयच्यान कोणाक मेळटा हेची काय मोडस कितें तो सिस्टमॅटीक अशें बशिल्लें आसा अशें ना. प्रत्येक जण आपल्या पद्दतीन एजंट म्हणून हें करून तो काम करीत आसता. सो तेजेर कितलो विश्वास दवरप आनी तेज्या माध्यमांतल्यान हें फुडलें सगळें करप हें आमच्या युथांनी चिंतपाक जाय. नाल्यार ते गूड जॉब ऑफर्स आसात आनी कितें आसात, लोन्स काडटात पळय, आपली भांगरां जीं आसात तीं घरांतलीं हें दवरतात, पयशे रेज करतात, तांकां दितात आनी मागीर अल्टिमेटली समटायम्स ही जी ट्रेजडी जाता मागीर अशी ही जाता. सो ती जावची न्ही अशें आमकां दिसता. इवन इन दीस केस अशीच कितें फायनान्शियल हार्डशीप आशिल्लें म्हणटा ते दोन तरणाटे गोंय आसा. सो they were duped of apparently I think 18 lakhs म्हणून येता. So will there be any this to recover the See, the recovery will follow only through a process of law. So तो कितें सो हें जावचो ना. So now that they have come, as you said, that they have filed a complaint and now police will investigate. Now police will book the person who has duped them and later on they will try to recover the money from him. But that itself will take some time by following the due process. So तो जातकच मागीर तेंचें मेळूं शकता.